नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. एनडीए सरकाराचो हेत भ्रश्टाचाराचेर शून्य सहिष्णुतायेचेर आधारीत आनी पुराव्याचेर आदारिल्ली कृती सुनिश्चित करपाचेर आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. लोकसभा वेंचणुकेचो 7व्या आनी निमण्या पांवड्यावेल्या प्रचाराक नेट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज झारखंडांत वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. उत्तर प्रदेशांत लोकसभा वेंचणुकेचो 7व्या आनी निमण्या पांवड्यावेलो प्रचार नेट घेता. बांगलादेशांत केंद्रीत आशिल्लो रेमाल चक्रीवादळाचो प्रभाव उणो जावन वराक 15 किलोमीटर वेगान ते उदंत ईशान्ये कडेन सरकला. आनी खेळांत पॅरिसांत चलतल्या फ्रेंच ओपन टेनीस सर्तींत आयज भारताचे अव्वल मानांकीत खेळगडे रोहन बोपण्णा आनी युकी भांबरी दादल्यांच्या दोट्टी गटांत पयल्या फेरयेंत आपल्या मोहिमेक सुरवात करतले. आतां पुराय खबरो. एनडीए सरकाराचो हेत भ्रश्टाचाराचेर शून्य सहिष्णुतायेचेर आधारीत आनी पुराव्याचेर आदारिल्ली कृती सुनिश्चित करपाचेर आसा अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. खबरां एजन्सींक दिल्ल्या मुलाखतींत प्रधानमंत्री उलयताले. जेन्ना व्हडलें नुस्तें धरतात तेन्ना निहितस्वार्थी लोकांक प्रस्न उप्रासतात अशें तांणी सांगलें. धोरणांतल्यान चलपी शासनाचेर तांणी लक्ष केंद्रीत केलां अशें ते उलयले. सरकाराच्या दर एका निर्णयांत राष्ट्र पयल्या सुवातेर आसता हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. प्रत्यक्ष फायदो हस्तांतरणांतल्यान 38 लाख कोटी वयर रुपया लोकांक हस्तांतरीत केल्यात अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. आत्मनिर्भर भारत दृश्टिकोना खाला देशी प्रतिभेक चालना दिवप आनी रोजगार क्षमता वाडोवप हो हेतू आसा अशें मत तांणी उक्तायलें. नवे पिळगेच्या आकांक्षा समजून घेवपाची गरज आनी तशेंच तांची सपनां साध्य करपाक मजत करपा खातीर तांकां संबंदीत माची दिवपाची गरज हे वेळार श्री मोदी हांणी उक्तायली. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज झारखंडांतल्या दुमका विमानतळ मैदानाचेर वेंचणुकेच्या रॅलीत उलोवप करतले. दुमका संसदीय मतदारसंघांत वेंचणूक लडोवपी सीता सोरेनाक तेंको मेळोवपा खातीर प्रधानमंत्री मोदी भौशीक रॅलीक मार्गदर्शन करतले. आत्मनिर्भर भारत येवजणे खाला स्वदेशी प्रतिभेक चालना दिवप आनी रोजगार क्षमता वाडोवपाचो हेत आसा अशें मोदी हांणी काल खबरां एजन्सीक दिल्ल्या मुलाखतींत सांगिल्लें. दुसरे वटेन काल हिमाचल प्रदेशांतल्या शाहपूर विधानसभा मतदारसंघांतल्या चांबा आनी चांबीच्या चौगान मैदानार काँग्रेसीच्यो सरचिटणीस प्रियंका गांधी हांणी रॅली घेतली. आयज भोस चलनवाडी कडेन झगडटा. शेतकार त्रासांत आसात आनी देशभरांत बेकारीचें प्रमाण सतत वाडत आसा अशें तांणी सांगलें. इंडिया ब्लॉक महालक्ष्मी येवजणे वरवीं गरीब कुटुंबांतल्या बायलांक सशक्त करतले अशें तांणी सांगलें. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा देवघरात 3 वेंचणूक बसकांनी उलोवप करतले जाल्यार काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी 30 मेक वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. झारखंडाच्या संथाल वाठारांतल्या गोड्डा, दुमका आनी साहिबगंज ह्या 3 मतदारसंघांनी 1 जूनाक निमण्या पांवड्यावेल्या वेंचणुकेर मतदान जातलें. 2019 वर्साच्या लोकसभा वेंचणुकेत झारखंड मुक्ती मोर्चान आपली एकूच सुवात साहिबगंजात जिखिल्ली. उत्तर प्रदेशांत लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या पांवड्यावेल्या प्रचाराक नेट आयला. उत्तर प्रदेशचे मुखेलमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी योगी आदित्यनाथ आयज गोरखपूर आनी मिर्झापुरात प्रचार करतले. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी आनी समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव जोडपणान वाराणसीच्या मोहन सराय वाठारांत रॅलीत उलोवप करतले. बनसगांव लोकसभा मतदारसंघांतल्या परिवर्तन संकल्प सभेकूय दोनूय फुडारी जोडपणान वांटेकार जातले आनी उलोवप करतले. वसुधैव कुटुंबकमची भारताची मूलभूत मूल्य आनी नितीमूल्य ही जागतीक भलायकी संमेलनाच्या सगळे भलायकी खातीर भलायकी सगळ्यां खातीर ह्या विशया कडेन जोडिल्ली आसात अशें केंद्रीय भलायकी सचिव अपूर्व चंद्रा हांणी म्हळां. काल स्वित्झर्लंडांतल्या जिनिवात जागतीक भलायकी असेंब्लीच्या समिती कडेन ते उलयताले. कोविड-19 महामारीच्या काळांत भारतान संवसाराक मजतीचो हात दिलो आनी एक संवसार एक परिवार ह्या भावनेक मूर्त रूप प्रदान केलें अशें तांणी हे वेळार सांगलें. माहिती आनी जागरूकताय तशेंच प्रतिबंधात्मक उपाय ह्या सारक्या सामुदायिक हस्तक्षेपांचेर लक्ष केंद्रीत करपाचो पारंपारीक भौशीक भलायकी दृश्टिकोन ही बऱ्या भलायकी परिणामांची गुरुकिल्ली आसा अशें हे वेळार केंद्रीय भलायकी सचिव अपूर्व चंद्रा हांणी म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. आम आदमी पक्षाचे मुखेली आनी दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांणी सर्वोच्च न्यायालया कडेन अंतरीम जामिना खातीर 7 दिसांची मुजतवाड मागल्या. तांच्या दोतोरांनी तांकां भलायकीच्यो संभाव्य गंभीर समस्या वगळपा हेतान चांचण्यो करपाचो सल्लो दिला आनी सप्तकभरात त्यो पुराय जातल्यो म्हणून मुजतवाड मागल्या अशें तांणी खबराकारां कडेन उलयतना सांगलें. केजरीवाल हांच्या मुजतवाडीच्या विनंतीचेर भाजपान टिका केल्या. बंदखणींत वचचें न्हय म्हणून ते निमित्त काडटात असो आरोपूय हे वेळार भाजपान केलो.
आध्यात्मिक सशक्तीकरण हेच खरें सशक्तीकरण आसा आनी आध्यात्मिक मुल्यां रुजोवपाची गरज आसा हाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भर दिला. आध्यात्मिक मुल्यां सगळ्या धर्मांतल्या लोकांक एकठांय बांदतात अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. नवी दिल्लींत ब्रह्मकुमारीनी भारत मंडपम हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत काल राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू स्वच्छ आनी निरोगी समाजा खातीर आध्यात्मिक सक्षमीकरणाच्या राष्ट्रीय प्रक्षेपणा वेळार उपस्थितां कडेन उलयताल्यो. तरणाट्यां मदीं आध्यात्मिक मुल्यां रुजोवपा खातीर वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्ल्या खातीर राष्ट्रपती मुर्मू हांणी ब्रह्मकुमारींची तोखणाय केली. बायलांच्या फुडारपणा खाला ब्रह्मकुमारी संघटना ही संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली आध्यात्मिक संघटना आसा अशें राष्ट्रपती ह्या वेळार उलयल्यो. बांगलादेशांत केंद्रीत आशिल्ले रेमाळ चक्रीवादळाचो प्रभाव उणो जावन वराक 15 किलोमीटर वेगान उदेंत ईशान्ये कडेन ते सरकला. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे चक्रीवादळ उदेंत ईशान्ये कडेन वचपाचो अदमास आसा आनी आयज हो प्रभाव आनी उणो जावपाची शक्यताय आसा. हे परिस्थितीक लागून आयज अस्तंत बंगालांतल्या उदेंत जिल्ह्यांत उटंगराच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. ईशान्य भारतांतूय असोच पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. शुक्रार मेरेन केरळ, लक्षद्वीप आनी माहेर उटंगराच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. मजगतीं फुडल्या 5 दिसांनी केरळ आनी ईशान्य राज्यांत मान्सून पावस सुरू जावपाक परिस्थिती अनुकूल आसा अशी म्हायती हवामान खात्यान दिल्या. गाझा पट्टेत झुजविराम करपा खातीर वा कैद्यांचें आदान प्रदान करपा विशीं कबलात करपा खातीर कबलाती खातीर खंयचेच वाटाघाटींत आपले मध्यस्थ वांटो घेवचे नात अशें हमासान सांगलां. आयतारा रातीं इस्रायलान गाझांतल्या दक्षिणेंतल्या रफा शाराचेर केल्ल्या नव्या हल्ल्याक प्रत्युत्तर म्हूण तांणी हो निर्णय घेतला. गाझांतल्या भलायकी अधिकाऱ्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण रफा शारा लागसार विस्थापीत लोकांच्या तंबूचेर जाल्ल्या इस्रायली हवाई हल्ल्यांत भुरगीं आनी बायलां सयत सुमार 45 पॅलेस्टिनीक मरण आयिल्ले. हमासचे वरिश्ठ अधिकारी ओसामा हमदान हांणी काल बेरूत एका पत्रकार परिशदेंत उलोवप केलें. कायमस्वरुपी झुजबंदी सयत कबलात करपा खातीर हमासाच्यो अटी बदलच्यो नात अशें ओसामा हमदानान हे वेळार सांगलें. फ्रान्सची राजधानी पॅरिसांत चलतल्या फ्रेंच ओपन टेनिस सर्तींत आयज भारताचे अव्वल मानांकीत खेळगडे रोहन बोपण्णा आनी युकी भांबरी दादल्यांच्या दोट्टी गटांत पयल्या फेरयेंत आपल्या मोहिमेक सुरवात करतले. बोपण्णा आनी ताचो ऑस्ट्रेलियन जोडीदार मॅथ्यू एबडन फिनलंडच्या एमिल रुसुओरी आनी हंगेरीच्या के मार्टन पुस्कोविक्स आड खेळटले. तशेंच भांबरी आनी फ्रान्सचो अल्बानो ऑलिव्हेटी ही बिगर मानांकीत जोडी रशियाचो रोमन सफिउलीन आनी ऑस्ट्रेलियाच्या जॉन पियर्साड झुजतली. मजगतीं दादल्यांच्या एकोड्या गटांत पयल्या फेरयेंत काल भारताच्या सुमित नागल हाका रशियाच्या करेन खाचानो हाणें 2-8-6, 0-8-6, 6-6-7 अशा सरळ सेटांत हारयलें. अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघान काल उझबेकिस्तान आड जावपी 2 आंतरराष्ट्रीय इश्टागत खेळां खातीर 23 वांगडी भारतीय वरिश्ठ बायलांच्या पंगडाची घोशणा केल्या. ह्या पंगडांत 3 गोलकीपर, 8 बचाव खेळगडे, 8 मिडफिल्डर आनी 4 फॉरवर्ड हांचो आस्पाव आसा. आदले राष्ट्रीय खेळगडे लंगम चाओबा देवी मुखेल प्रशिक्षक आसतले. पयलो खेळ शुक्रारा जातलो तशेंच दुसरो खेळ 4 जूनाक जातलो. दोनूय खेळ उझबेकिस्तानची राजधानी ताश्कंत हांगा जातले. भारतीय पंगड बुधवारा ताश्कंताक वचपाक भायर सरतले. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. एनडीए सरकाराचो हेत भ्रश्टाचाराचेर शून्य सहिष्णुतायेचेर आधारीत आनी पुराव्याचेर आदारिल्ली कृती सुनिश्चित करपाचेर आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. लोकसभा वेंचणुकेचो 7व्या निमण्या पावण्यावेलो प्रचार नेट घेता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज झारखंडांत वेंचणूक रॅलींत उलोवप करतले. उत्तर प्रदेशांत लोकसभा वेंचणुकेचो 7व्या आनी निमण्या पावण्यावेलो प्रचार नेट घेता. बांगलादेशांत केंद्रीत आशिल्लो रेमाल चक्रीवादळाचो प्रभाव उणो जावन वराक 15 किलोमीटर वेगान ते उदेंत ईशान्ये कडेन सरकला. आनी पॅरिसांत चलतल्या फ्रेंच ओपन टेनिस सर्तींत आयज भारताचे अव्वल मानांकीत खेळगडे रोहन बोपण्णा आनी युकी भांबरी दादल्यांच्या दोट्टी गटांत पयल्या फेरयेंत आपल्या मोहिमेक सुरवात करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.